जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भाऊ भयणीनो आनी तुमी वेल्लांकनी सायबिणीच्या भक्तीकानो ऑगस्ट 15 वेर कालमाडी वेल्लांकनी सायबिणीच्या पूर्ण शेताची महापरब हाका तयाराय जावन 9 दिसांचे नोव्यान ऑगस्ट 6 तारीखे तावन 14 तारीख पर्यंत सांजेर 4 वरांचेर आसतले। ह्या नोव्यानाच्या वेळार पवित्र सक्रामेंताचे आराधन, मिसाचे बलिदान, नोव्यान आनी पिडेस्तां खातीर विशेष मागणे आसतले। ऑगस्ट 15 वेर 10:30 वरार संभ्रामीक मिसाचे बलिदान उडपी देशचे गुवळीक बाप अदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयझॅक लोबो भेटयतले। परबे दिसा हेर मिसां सकाळीं 7:30 वरांचेर, सांजेर 4 वरांचेर आनी 6 वरांचेर आसतली। तुमकां सोमेस्तांक वेल्लांकनी सायबिणीचे नांवी सर क्रिस्ती पोरजेचे नांवी हांव वत्तायेचें आपोवणें दितां। वेल्लांकनी सायबीन तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाच्या सांदेंचेर तिची आशिर्वादां घालूं। येया आनी तुमच्या मोगाच्या हेरांकी आपोवनाडा मोरये मायचो आशिर्वाद जोडून घेया।